आमचो हायवे येवपाचो न्हू ते सॉयल इन्वेस्टिगेशन करताले पयल्या स्टेजीर तांकां सॉयल इन्वेस्टिगेशन करचें पडटा जमीन कशी आसा हे आतां फुडल्या आमच्या रोड ब्रिजाच्या कामाक हायवेच्या सो ते तांकां करचें पडटा मातशें हें चुकलें आनी ते अशें ह्या सायडीन पावले सो तांचो जो ड्रील बीड आहा तो डायरेक्ट आमकां 1000च्या लायनीन आशिल्लो ती 1000 लायन अस्नोडच्या फ्रंटा वयल्यान डायरेक्ट पर्वरी पर्यंत येता सो सप्लायींग वॉटर ऑलमोस्ट 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी पावता पर्वरी आनी इवन वेऱ्याची सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा सो तो ताका ड्रील लागल्या कारणान ती पंक्चर जाली आतां आमी सद्या उदक बंद केला पूण ते पायपलायनीन उदक ह्यूज क्वॉन्टिटी आसा कारण की 1000 म्हणजे 1 मिटराची डायमिटर 1 मीटर ह्यूज क्वॉन्टिटी उदक ते पयलीं भायर काडपाक आमी आतां कितें केलां की सगळे हाच्या पयलींचे जे वाल आहा पळय सकयल्या लेवलाचे ते सगळे ओपन करून सोडून दिल्या तरी पूण ते अजून कमी जावना जेन्ना ते बंद जातले उदक तेन्ना काम फास्ट जातलें कामा बद्दल प्रॉब्लम ना बट वी आर जस्ट वेटिंग उदक मातशें कमी जावन उदक कमी जातकूच काम फास्ट जातलें तातूंत व्हडली डिफिकल्टी ना आमची टीम बी रेडी आसा सगळेंच करपाक रेडी सर जेन्ना अशें काम जेन्ना प्रोजेक्ट येतात आतां जशें तुमी म्हटलें की हांगसर एक सॉयल टेस्टिंगाचें चालू पूण सॉयल टेस्टिंगाचें काम फ्लायओव्हर जेन्ना ज्या जाग्यार येता त्याच जाग्यार मारचो पडटा न्हू तांकां ओवरऑल तेंची पण एक स्ट्रॅटेजी आसतली आनी तांकां ओवरऑल सगळो स्टार्टा जाय हो आतां तांचो फिल्डांतलो लोवर एरिया आसतलो परत वयर आसतलो हा स्टार्टा ही तांची एक स्ट्रॅटेजी आसा कशी कित्याक पण तांकां कितें जालें मातशें तेंचें एक्चुअली तांकां दाखयल्लें मार्कींग मातशें तेंच्यानी एक्चुअली घेतलं मातशें चुकलें बाय फूट चुकलें सो तितून मातशें आनी आयज जालो संडे न्ही सो आमचो जो कन्सर्न इंजिनियर हो आसा तो ऑलमोस्ट डेली हांगा विजीट तसोच वता ऑफिसान तो ऑलमोस्ट डेली रावन हांगा पळयता पण आयज संडे आसल्या कारणान तो मातसो पावलो ना सो जस्ट एक फुटाचो मातसो जर एवरी डिफरन्स तुमी आतां पळोवंक शकता जाल्यार तांकां ते वचून ते कामूय करून फुडें वचपाचें सर अंदाज खंयच्या वाठारांत सद्या उदक ना आनी कमतरता आसतली मेन लायन बंद केली सो ऑलमोस्ट म्हापसा इवी ऑलमोस्ट ऑल द कॉन्स्टिट्युएन्सीक फरक पडटलो कारण ही मेन लायन बाकीचे जे आमचे 700ची लायन आसा 350ची लायन आसा त्यो चलतल्यो पण ही लायन बंद करणे कारणान आतां पर्वरीन आमचो प्लांट चालू आसतलो पण सालिगांव मातसो जो उदकाचो प्रॉब्लम आसलो हे 3-4 दीस मातसो तो सारको जाल्लो नॉर्मलायज जाल्लो तो मातसो एक दीस इफेक्ट जातलो आयज रातचे मेरेन आमी इफेक्ट करून फाल्यां सांजचो मेरेन उदक फाल्यां सकाळ मेरेन सुरू जातलें जे उदक जे टँकान भरूंक जाय आशिल्लें आतां तें मातशें उरलें म्हणून फाल्यां सोडपाक त्रास जाता हो एक दीस असो व्हडलो इशू